चड सोरोप येयल्ल्यांक टॅक्सी करून घरा पावोवचें म्हूण येरादारी मंत्र्यान फर्मान काडलो खरो, मात ह्या फर्मानाक लागून लोकां मदीं संभ्रम निर्माण जाला म्हूण समाज वावुरपी तारा केरकर उलयली. सोरोप येवप्यांक मंत्री प्रोत्साहन दिता काय कितें असो एक प्रस्न पडटा, आनी टॅक्सीचें भाडें दितलो कोण हो दुसरो प्रस्न उप्रासता, आनी ते खातीर येरादारी मंत्र्यान ह्या फर्मानाचेर क्लियर येवचें अशी मागणी ताणें मुखार केल्या. पंचायत मिनिस्टर माविन गुदिनो हें न्हू एक फर्मान काडला, सोरो कितलोय पिया, खंय पिया, पण कितें आसा, बारवाल्यांनी न्हय ते सोरो पळय पिता ताका घरा पर्यंत व्हरोन सोडूंक जाय, आनी ताका जर व्हरोन सोडिना तो जर खंय एक्सिडेंट जालो जाल्यार त्या बांदोर व्हरोनाक लागतले, म्हणजे अशें तेजें म्हणणें आसा. आतां बायलां खुशाल कित्याक जाली, खूब चड सोरो पियतलो, भांगर आसा नासा ते सगळे घालतलो पाड, आनी मागीर येताना रस्त्यार खंय पडचो ना, डायरेक्ट घरान पडोंक येतलो. म्हणटकूच बायलांनी एक चिंतलां की हो फर्मान पळय काडला, हो आतां इतले MLA जाले, मिनिस्टर जाले, हो पयले फावटी असो फर्मान काडला, म्हणजे बायलांक तेणें सामकें माविन गुदिन्यांक सगळ्यांक खूश केल्या, आनी सगळीं बायलां हितून खूश आहा. घो सोरो पिल्यार सुद्दां डायरेक्ट तो गाडयेन घालून, म्हणजे टॅक्सी बिक्सी करून ताका ओनर बार ओनर आसा ते घरा कडेन पावयतले. हितून बार ओनराक न्ही डबल काम जाल्लें आसा, सोरोय बी दी आनी तांकां घरा कडेन व्हरून पाव, पण मागीर टॅक्सीचें भाडें कोण दितलो हो एक क्वेश्चन येता. बायल म्हणटा आपल्याक कांय पडून वचोंक ना, घो जर पियोन येयलो जाय तेणें सोरो पिलो पिवयला म्हणून ती तेजी जबाबदारी बार ओनराची, तेणें घरा कडेन हाडून पावपाचें, कित्याक आमच्या मिनिस्टरान सांगलां की तुवें व्हरोन घरा कडेन पावचो पडटलो, हेका लागून बायलो खूश आहा. पूण एका वटेन बायलो अश्यो म्हणटा घोवाक सोरो घालतल्यो तरी हो कितलो, हो सदां आमच्या घोवाक सोरो घालतलो, आमचें आसान आसा तें सगळें पाड घालतलो. फस्ट टायम गोंयान असो मिनिस्टर भायर सरलो जेणे करून असो फर्मान काडला म्हणून थोडीं बायलां खुशी बी आहा आनी थोडीं बायलां बेजारूय आसा, कितें हो फर्मान का म्हणून, म्हणजे घोवांक सोरो पिवपाक प्रोत्साहन करता काय कितें, हेतून अशें जालें न्हू. आनी तो टॅक्सी आनी जमस तो आसा पळय न्हू सोरो पिता तो, तो आतां पणजेचो आसा तो मडगांव बसला आसतलो, म्हण ते बारवलेल्यान ताका पणजे व्हरोन पावपाचो होय प्रश्न आहा. तो समज हॉटेलान रावता जाल्यार ताका हॉटेलान पावपाक जाता, पूण तेजें जर घर आसा ताका घरा कडेन व्हरोन पावचें पडलें, मडगांव पिता जाय आनी तो जर पणजे रावता जायत ते बार व्हरनार ताका व्हरोन पणजे व्हरोन पावचो पडलो. क्लियर कट म्हणटा तें आजून लोकांक कळोंक ना, पण हो फर्मान पळय काडला ताका लागून लोक तर्क वितर्क चाललेले आसा. थोडे लोक हांसता, थोडे लोक फकाणां करता, आनी थोडे लोक म्हणटा कितें चल्ला हे कसले फर्मान काडटा का म्हणून. प्रेमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.